बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराक स्तुती जावं आता आनी सदां काळी. साद्या काळसो 3रो हप्तो. आज इगर्जमाता आक्विनसो सान थॉमस हाचें स्मरण करता. पयलें वचप हेब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांतलें वचप. अध्याय 10 वळ्यो 1-10 पर्यंत. नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय तांचें खरें रूप न्हय. देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदां काळ 300 बलिदानां भेटयलीं जाल्यारय ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकलें ना. आनी जर संपूर्ण करची सकत ताकाय आसली तर असली बलिदानां भेटोवचें येदोळूच बंद जातें आसलें. कारण देव स्तुती करतले सकट एकच पावटी नितळ जाते. आपणे पातक आदारला म्हणली अंतस्करणाची कांतवणी तांचे तावन पयस सरती. हाचे बदलाक असलीं बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडटात. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रगताक केदींच पाप काडची सकत ना. ह्या पासतच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहाराचीं बलिदानां तुका मानवलीं नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय, हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी, देवा, तुजी कुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवलीं नात. तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची तसलीं. उपरांत तो म्हणटा, तुजी कुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच खुशेक लागून जेजू क्रिस्ताची कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. कीर्तन श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलों. ताणें म्हजेर भागोवन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां, आमच्या देवाचें कीर्तन तें. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञांनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेदना आबळे हांव येतां म्हळें हांवें. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचना. हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सडवणेची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुज्या विश्वासीपणाचो आनी सोडवणेचो हांवें सदांच प्रचार केला. तुज्या निरंतरी मोगा आनी मायपासा विशीं व्हडले सभेंत उसारी नासता हांव रावूंक ना. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. उद्गार. बापा, सर्ग संवसाराच्या धन्या,
हांव तुका अर्गां दितां, कित्याक सर्गा राजाचे घुट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. सामार्क प्रमाणे स्वामी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावलीं. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जोमो ताचे भोंवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत आनी तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्तांव. क्रिस्त थंय म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतेल्यांक उंच आसनांतावन सकला घाला आनी किरकोळ्यांक उंच उबारला म्हणली मोरयेच्या स्तुती गायनांतलीं उतरां आयचीं वाचतना लघू जातात तें दिसून येता. मोरी एक किरकोळ चरणदासी. दाविदा बरी आपणाकच किरकोळ केल्ली तिका आज आर्क पेटांत निवास करचो ताका भेटोंक गेल्ल्या वेळा तिचे विशीं प्रशंसा उसारता. आनी तिचे बरेच ताची खरी आवय भाव भयणी जावचें भाग सकटायकी साध्य तें देवाची खुशी करून जावयेत तें तांकां भोव आपुरबायेच्या रितीन सांगता. आमी किरकोळ जाल्ल्यांत कितेंच लुकसाण भोगिना. ताचे बदलाक देवच फावो त्या वेळा उंच उबारता मनशाक आयच्या वचपांतले दाखले आनी आदर्श मनशाक साक्ष. देवाची खुशी करच्या मारिफात आमकां सोमेस्तांक जेजूची आवय भाव भयण जावंक एक अवकाश देवान करून दिला. तो अवकाश आमी देवाची खुशी करून वापरूंक प्रयत्न करया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.